हॅलो फ्रेंड, शंकरपूरच्या आमच्या गोंया खातीर खूब तेंपान आमच्या आमदाराक कोळसो दिसलो. आता निवडून येवन 3 वर्सां जायत येयली. साहेबाक कोळसोच दिसनासलो. आता वास येयलो. सायनेक्स जाल्ले कितें रे, नाकान सायनेक्स जाल्ले आनी वास येयनासलो इतलो तेंप. हो वास केन्नाच्यान येता मरे? गेल्या वर्सा मरे आमी व्हिडिओ काडून रिक्वेस्ट केल्लेली. त्या टायमार तूं लोकांक दिवन प्रोटेस्ट करपाक जाय आसलो मरे. कितें रे? बॉल्स खाली जाले. कितें ही बॉल्सां खाली जातकूच तो पयलींचो आसा न्हू, तो असोच करतालो. बॉल्सां खाली जाली न्हू, ग्रावंडार देंवतालो. नाजाल्यार तेजो केन्ना आवाज येनासलो. आता बॉल्सान पडले न्हू, फाटीं तूं आमोनियाचेरूय उलयल्लो मरे. आमोनिया टँकीचो कितें तरी इशू घेतलेलो मरे तूं. तो खंय पालवलो कितें? हे लोकांच्या दोळ्यांक उदीक लाव नाका. कितें रे, डेप्युटी कलेक्टरा कडेन बसोन पुलिसांकडे बसोन पुलिसांक आमी कितली रिक्वेस्ट केल्या मरे. केन्ना पुलिसांनी एक्शन घेतले? कितें तुजें सांगप डिफरंट आनी आमचें सांगप डिफरंट? कितें रे, तूं जेन्ना आमदार नासलो न्हू तेन्ना तूं हेच कोळशाच्या अगेन्स्ट खुर्सा कडेन उबो रावन सुद्दां खुर्साचेर कोळसो पडला जेटीचेर तो दाखयला मरे तूं एक टायमाचेर. कितें मागीर तो वास बंद जाल्लो. 3 वर्सांनी आतां वास येयलो. आनी खुबशे पॉलिटिशियन आसात जे फक्त आपल्या पॉलिटिकल फायद्या खातीर कितें कोळशाचो इशू घेतात. खरे जर कास्ताचे आसात न्हू आनी खरेच जर लोकांक कोल पोल्युशना पासून मुक्ती जर जायी न्हू कोळशा पासून, जाल्यार ग्रावंडाचेर देवा आनी भायर सरा आनी आंदोलन करा. आमी एक्टिविस्ट, आमी उलोवपाचें काम करता आनी हेच्या पयलीं उलयले, हेच्या फुडें उलयतले. पूण तुमच्या स्वताच्या फायद्या खातीर वचून ही नाटकां करूं नाका. हें नाटक मरे तूं केलां तें. तो रहिवासी आहा मुरगांवचो, तो म्हणटा कितें सांग, गेले 5 दीस जाले वास येता म्हणून. तूं म्हणटा 3 दीस जाले वास येता. कोऑर्डिनेशन सारकें जावंक ना दिसता. ते सारकें जावंक ना. कितें रे, कोळशाचो वास कितलो तेंप जालो, ल्हान भुरग्यांक त्रास जाता. आनी खरोच सिरियस आसा न्हू कितें जाल्यार आतां फॉलोअप करता ते आमी पळयतले. डेप्युटी कलेक्टरा कडेन तूं कितें फॉलोअप केला, पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन कितें फॉलोअप केला, ते सगळें पळयतले आमी. पळोवया तुमी आतां कितलो कोळसो बंद करपाक भायर सरता ते, आनी कितलो लोक तूं भायर काडटा न्हू तेय पळोवपाक जाय. कितें हो कोळसो तुमच्या आशिर्वादान आसा मरे. रुलींग सरकाराचो मरे तो आशिर्वाद थंयसर. कितें रे, कोळसो काडलो जाल्यार सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व जाता. ते डोमान प्रॉब्लेम सॉल्व जावचे ना. उदीक लाव नाका दोळ्यांक. आतां वास येयलो मरे. 1 वर्सा पयलीं होच वास आमी सांगताले, वास येता. कितें रे, आमचो डिमांड एकूच, आमकां गोंयान कोळसो नाका. आनी कोळशाचेर पयशे करता तो आमदारूय आमकां नाका. देव बरें करूं.